दिवचल पालिकेन रस्त्या कुशीक बसपी विक्रेत्यांचेर कडक कारवाय करपाक सुरवात केल्या, पूण थळावे शेतकार जे आपल्यो भाजयो हाडून विकतात तांकां कसलोच त्रास जावचो ना अशें दिवचल पालिकेच्या नगराध्यक्षान सांगलें। राज्यांत चडशा वाठारांनी रस्त्या कुशीक बसपी विक्रेत्यांक लागून येरादारींत बऱ्योच आडमेळी निर्माण जातात। हाकाच लागून दिवचल पालिकेन रस्त्या कुशीक बसपी विक्रेत्यांचेर कडक कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या, जाका लागून येरादारींतूय आडमेळी निर्माण जावच्यो ना। जाल्यार पालिकेन ह्या विक्रेत्यांक सुरक्षीत सुवात दिवपाक जाय, थळावो एकनाथ लामगांवकारान मागला। आम्ही आता कितें करता, एकदां कितें जाता आमकां ते थोडेशे कोण बसता ते कळना, म्हणजे बसल्या उपरांत आमी एक्शन घेता आनी आमच्या मार्केट इन्स्पेक्टराक सांगून थंय धाडून तांकां थंयसून उखलूंक लायता। आतां एकाच जर थोडेशे कडेन आमचो थंयसरलो लोकल भाजीवालो जर आसात, म्हणजे लोकल थंयसरलो शेतकरी, आनी तो जर फुटपाथीर भाजी सांजचो विकूंक बसता जाल्यार आमी ताका हें करिना, म्हणजे काडिना, कित्याक थंयसरली तेजी भाजी ताजी भाजी तो हाडून थंय विकता म्हणून। पण भायले अशे कोण जर कसले हें करीत जाल्यार लोकांक त्रास करीत जाल्यार आमी तांकां हें करिना, म्हणजे दवरिना, आमचे मार्केट इन्स्पेक्टराक धाडटा, सीओकूय सांगता आमी। आता वायसेन जर रस्ते कशी बसता तेंचेर कितें करतले तुमी? ना ना ना, ताका काडटले, ताका आमी ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा आनी ताका आमी आतां काडटले। लोकांचे विकेन कंप्लेन येयल्ले तेजे खातीर? ना, लोकांचे कंप्लेनी कांय येवंक ना, पूण कंप्लेनी येवं ना ना येवं आमी सुद्दां थोडे पळयता आनी कोणूय आमचे हें केलें जाल्यार आमी कोणाकूय अशें थंय बसूंक दिवचे ना। रस्त्या कुशीक अतिक्रमण चलपाक दिवचे ना? ना ना ना, रस्त्या कुशीक अतिक्रमण करूंक दिवचे ना। आयज सकाळी हांवें पळयलें की जे हायवे जे आहा ते वेंडर्स बसता, म्हणजे आयज हांवें सकाळी वयता पळयलें की, आनी येता हायवे आसल्या कारणान थंय लोक कितें करता, थंय गाडी वाटेर पार्क करता आनी सायटी वचून ते कितें खरेदी करपाक वता, जेणे करून एक लेफ्टाची गाडी वयता त्यो हे सायडीन पार्क करता आनी रायटाक क्रॉस जाता। हेका लागून कितें जास्त करून एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसता। तेन्ना सरकार तेजे हे कितें जे वेंडर्स जे कोण बसता रस्त्या सायडीन हायवे सायडीन तांकां मातशें हें करून तांकां सरकारान योग्य ती जागा बसोवपाचें, नाजाल्यार तेंचे कितें तरी विचार करपाचो, कित्याक जेणे करून ते एक्सिडंट काय ते टाळपाचे अशें म्हाका दिसता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।